Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. बीजेपीच्या केपें, हळदणे, मांद्रे, कुंकळे आणि मयेच्या उमेदवारांनी अर्ज घाले. मांद्रेचे जनतेक बरे वाईट कळटा. येणाऱ्या 10 मार्च रिझल्टा दीस विजय हो मांद्रे मतदारसंघातून भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार दयानंद सोपटेत आमदार जातलो. हांवें सांगलां हे फावटी मांद्रे मतदारसंघातल्यान बाब दयानंद सोपटेक फक्त आमदार म्हणून तुमी मांद्रेकार मतदान करचे ना तर मंत्री म्हणून मतदान करतले. भोवसंख्येन तो निवडून येतलो. सगळे सपोर्ट राखता. सरपंच ZB सगळे हांव बरो आसा, कावन्सिलर, आनी म्हाका कसली भिरांत ना. जे हांवें काम केलां म्हगे कॉन्स्टिट्युन्सी तें जरूर म्हाका लोक म्हाका दितलो. जेन्ना 2.5 वर्सां हांव काँग्रेसीन निवडून येयलोलो पूण म्हगेलें सगळें कामां ब्लॉक करून दवरतालो हो विजय सरदेसाय आनी जोकी आलेमा ओपनली सांगता. आनी ताका लागून आमी आयज सायड चेंज करची पडली 10,000 वचून. आनी गेलो म्हूण आज म्हाका म्हगेलें डेव्हलपमेंट जालें. तें कुंकळें कोणें केलां जें सायड डेव्हलपमेंट म्हजें काम चालू आसा आनी म्हाका लोकांचेर फेथ आसा आमच्या कुंकळकारांचेर. वेगळी पार्टी आसता तातूंत दे बीन देव बांदूंक माय वर्क आनी 10 वर्सांचें काम केलें सगळ्या लोकांक कंप्लीट अवेअर आसता. and I've done a lot of works as far as development works have taken place. I've done a lot of works and people are aware of it and लोक म्हाका तेजे बद्दल म्हाका पावती दितले. जनता ही आमची मतदारसंघाची जनता आहा ती कित्येक वर्सां भारतीय जनता पक्षान आसा आनी भारतीय जनता पक्षाचेर तांचो विश्वास आहा. भारतीय जनता पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते, हितचिंतक आनी मतदार आमच्या फाटसून रावन मोठ्या मताधिक्यान आमकां निवडून हाडटले हेजी आमकां खात्री पटलेली आसा. भारतीय जनता पार्टीचे अधिकृत उमेदवारी मेळ्ळे कारणान सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, बूथ अध्यक्ष, शक्ती केंद्र प्रमुख, मंडळाचे सदस्य, सगळे निष्ठावंत, ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ क्रियाशील कार्यकर्ते हांगा जमले आसात. तुमकां सगळ्यांक मन गांवजांतल्यान हांव खूब खूब आभारी आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे असंख्य कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आयज पर्यंत जी इलेक्शनां लडिल्ली आसात आनी जिखलो आसात ते इतलो म्हाका विश्वास आसा की ते सगळे इलेक्शन जाली त्याच्या चड मार्जिनान हे फावटी विजय आमचो नक्की आसा अशें पद्दतीन वातावरण आसा. बीजेपी सोडून अपक्ष लढपी बाबू कवळेकाराची घरकान सावित्रीन अपक्ष अर्ज भरलो. आमी आमचें काम फाटलीं 5 वर्सां जालीं सतत चालू आसा आनी आमी सदांच लोकां मदीं आसा आनी लोकांक सगळें खबर आसा आनी लोक थरयतले की हो लोकांचो प्रेस्टीज इश्यू आसा अशें म्हाका दिसता. स्वाभिमानी सांगेकार 14 फेब्रुवारीक हेजेर निर्णय घेतले. नावेली आवेर्तान, सांताक्रूजच्या रुदाल्फान जाल्यार फोंड्या राजेश वेरेकारान काँग्रेसीचे नॉमिनेशनाचे अर्ज भरले. हे 2 इलेक्शन पडा जवळ हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आहलो. आय वॉज बॅक बाय डेम नो डावट बट नाव आय हॅव जॉइन द काँग्रेस and I'm sure I'll win. आज आमी उमेदवारी अर्ज फोंडा मतदारसंघातल्यान काँग्रेस पक्षाचेर दाखल केल्लो आसा आनी आमकां काँग्रेस पक्षाक पूर्ण विजयाची खात्री आसा. फक्त फोंड्यानूच न्ही जाल्यार गोंयभरान म्हाका दिसता 24-25 सीट जागा काँग्रेस निश्चित ह्या फावट जिखतले. चेंज जो जाय लोकांक खबर आसा. दोनी मनीस नाका जे 2 आमदार त्यांनी पळयले फाटले ते दोनी मनीस नाका. चेंज जो जाय तो म्हाज्या हितून तुमी दिवचो आनी म्हाका एक संदी दिवची की हांव एक हातपाय मारपी भुरगो आनी खरेंच म्हाका उमेद आसा मतदारसंघान कितें तरी करून दाखोवपाची. हांवें जी आयडियोलॉजी म्हाजे सगळे एक जो फुडें प्लॅन दवरला त्या प्लॅना प्रमाणे म्हाका वचून ह्या मतदारसंघाची उदरगत करपाक म्हाका एक चान्स दिवचो. म्हापशां आपाचो उमेदवार राहुल मांब्रे, नावेलीची उमेदवार प्रतिमा कुतिनोन अर्ज भरलो. म्हज्या अगेन्स्ट कोण आसा ते द मोस्ट पावरफूल BJP. दुसरे म्हणटात ते एक एक्स BJPचो मिनिस्टर जो आतां काँग्रेसाची तिकेट घेवन कंटेस्ट करता आवार्तान. तिसरे म्हणटा तो एक्स CM ऑफ गोवा कोण तो चर्चिल आलेमा ताची लाडली जी तृणमूल काँग्रेसाची तिकेट घेवन आयज नावेलीत आयिल्ली आसा बसपा खातीर. तशेंच तिका सपोर्टूय सगळे तुमी पळयलां आसतलें. आय एम फायटींग अ बॅटल अगेन्स्ट द बीग शार्क्स बट आय एम शुअर this battle is of Khas Admi against the Aam Admi and this time Aam Admi is gonna make it in Naveli. ह्या फावटी जरूर नावेलींत आम आदमीचो फ्लॅग फुलतलो. सध्या जो प्रतिसाद मेळटा आम आदमी पार्टी कुंकळीक हो बरगत तसो प्रतिसाद मेळटा आनी ह्या फावटी आमी नंबर 1चेर आमी आसतले हें हांव तुमकां गॅरंटी दिवपाक शकता.
म्हापशां खरो एक चान्स आसा खूब वर्सांनी 20 वर्सांनी एक बदल हाडपाक एक परिवर्तन हाडपाक सकाळी फुडें आमचो राखणदार म्हापशेचो श्री देव बोडगेश्वर हांचो आशिर्वाद घेतलो तसोच सगळ्या म्हापशेकारांच्या दारान पावला थोडी मोजकी घरां उरल्या ती सुद्दां कवर करतलो हांव सगळ्या मतदारांक आगाह करता की येणाऱ्या 2022च्या इलेक्शन हे तुमचें आसतलें कारण आम आदमी पक्षान तुमकां नोंदूनायकाच्या रुपान नेतृत्व दिलां गेली 15 वर्सां स्थानिक नेतृत्व नाशिल्ल्या कारणान प्रियोळ मतदारसंघात अधोगती कडेन गेला काय कितें कारण प्रलंबीत ज्यो मागण्यो आसा त्यो अजून पर्यंत तश्योच आसा हांव सांगूंक सोदतां अरविंद बाब केजरीवालान ज्या पद्दतीन दिल्ली मॉडेलान आपलो विकास केला तशा पद्दतीचो विकास जर गोंयान हाडपाचो जर आसात जर तुम्ही आम आदमी पक्षाच्या नेतृत्वाचेर शिक्को मारून गोंयान आम आदमी पक्षाचे नेतृत्व सिद्ध करचे पडटले. TMC वतीन थिवी मडगांवच्या उमेदवारांनी अर्ज भरले. आमकां कांयच फरक पडना कोणीय रावो आमी एक निश्चय केल्लो आसा की आमी इलेक्शनाक रावतली आनी त्या आदाराचेर आमी हो रावता तो रावता आमकां कोण रावता तो पडलेले ना आमी रावन आमकां जिखपाक जाय हें आमकां पडलेलें आसा त्या आदाराचेर आमी लोकांच्या दारा मेरेन गेल्लीं आसा आनी लोकांचो प्रतिसादूय आमकां बरो आसा. तुम्ही केन्ना फॉर्म भरता? 27 तारीख. रिस्पॉन्स म्हाका भरपूर आसा जे धमकी सत्र चालू आसा ताजे कडल्यान जो मडगांवचो आमदार फायट ताजेन म्हाजे भितर आसा TMC आनी काँग्रेस फायट ताजेन म्हाजे भितर ओपनली तुमकां सांगता आनी तो जे पळय धमकी सत्र चालू केला हांवें तुका जॉब दिला तुका हें करतलो तुका तें करतलो तें कांय करपाक शकपाना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.